झाले ना, ओके. सगळ्यात पहिली देव बरे करू म्हणटा तुमकां. आयज हांगा येयल्या बद्दल. काल येयलो हांव. काल हांवें अनाउंस केल्लें की जशें हेच्या पयलीं तेंच्या ग्रॉसरीज घेवन सपोर्ट केल्ले तसो परत एकदां येवन हांव सपोर्ट करतलो म्हणून. आनी हेज आय प्रोमीस आय केम एंड आय डिलिवर्ड माय प्रोमीस. एक गजल तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. तुमी पळयतात फाटलो एक म्हयनो जालो हे लोक हांगा आसात, तांकां जॉब ना, पेमेंट करूंक ना. एक गोंयकार दुसऱ्या गोंयकाराक सपोर्ट करपाक सगळ्यांनी, म्हणजे म्हाजी अशें मागणें आसा की सगळ्यांनी येवचें फुडें. म्हाजे कडेन कशें जाता तशें हांवें तांकां ग्रॉसरीज आयटम आनी तांच्या भुरग्यां खातीर बिस्किटी चॉकलेटी अशें आयज तांकां हाडून हांगा प्रोवायड केलां. हांव पॉलिटिशियन न्हू व्हडलें कांय उलोवपाक, म्हाका दिसलें की गोंयकारांनी गोंयकारांक सपोर्ट करचो म्हणून हांव तांकां आयज सपोर्ट करता. सर आयज कितले दीस जाले तुमचे? आतां आमी आयची दिसता हांगसर आमी आयकता आमच्या मागण्या खातीर आमकां हें कामाक घेवन एक तरी कॉन्ट्रॅक्ट दिसले तर घेवचे आनी दीस करतले. पूण आजून पर्यंत आमचें कांय बदल घेतली ना. आनी आयज आमकां आमचे जे सेलेक्टर आसा पळय ते आमकां हे भरणवर जाला. आमकां आमचे विचार खूब करतात ते तेंच्यानी लास्ट टायम हांव कसलो एकदम तुमचो तेंच्या टिमी आनी तेंच्या मॅडमी दोन आमकां हांगा तेंच्यानी आमची विचारपूस करून आमकां हे सगळ्यांत दिल्ले आसा तेन्ना हांव तेंच्यानी उपकार करता उपकार मागता तेंचे. त्या तोंडाचे मिडिया सुद्दां आसा ते तुमी आमकां तुमचो खूब सपोर्ट आसा तेंचे, तुमचे बी आमी आदार मानता. आनी आयज आमची ही अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की आमकां हांगा आमची येवपाची सुद्दां आमचें हें ना, आमचे कडेन पयशे ना. आनी आतां पळय लायटीचीं बिलां आसा हें आसा, आतां आमचो सद्द्या आमकां ते एक म्हयनो आमी हांगा स्ट्रायकार आसा. पूण आतां आमचें आमकां आनी कांय आतां इन्कम कांयच ना. ते पूण आमचे फॅमिलीचे सगळे आमीच डिपेंड, आमी ते फॅमिलीचेर डिपेंड आसा. आनी आमी जर आतां आमकां जर आतां पगार बरें ना जाल्यार आमी तेंचे कांयच करूंक शकना. आमी हे लायटीचीं बिलां आमचे फोनाचे हे रिचार्ज न करपाक आमकां पयशे कांय ना आमचे. तेन्ना आमी आमच्या सरकारा मागता बेगीनतल्या बेगीन आमकां कामांक घेवन आमी ते जी फुडली जी हें आसा पळय जी आमची पोटाचें हें आसा पळय ती तेंच्यानी भागोवपाची जेणें करून आमी आमच्या फॅमिलीक सपोर्ट करूंक शकतले. आनी त्याच प्रमाणे आमी आमचे हेल्थ मिनिस्टरा कडेन आमच्या सीएमा कडेन मागता. आजून पर्यंत आमी तांकां आजून कांय न्हय वायट अशें कांय म्हणूंक ना. आमी तेंच्या कडेन अशें विनंती करता की तेंच्यांनी आमकां बेगींतल्या बेगीन आमकां एकदां आमच्या कामांक घेवन आमची जी फुडली जी हें आसा पळय आमचें पोट तेंच्यानी चलोवपाचें इतकें तुमचे कडेन हांव मागता. तसो कोण इन्क्वायरी कोणूच येवंक जाय आसलो कोणें धाडूंक ना. तशें पयलीं आमकां ते येवन गेले पूण तशें कोण एकदां येयल्या उपरांत कोण ना. पूण आमकां आमचो सेलेक्टर गोवमेंट सायडीन कोण ना तशें कोण तशें कोण ना. तुमी अपॉयंटमेंट घेतलेले मेळ आमचें काम करता अशें म्हटलां की ते फायल अडकले अशें कितें अशें तशें सांगता. तो पर्यंत आमकां हांगासर कांय मेळना पळय तो पर्यंत आमकां कांय आधार ना. कोणाक मेळ्ळो तुमी? सेमा म्हाका मेळ्ळो कोणें कितें सांगलां जातलें म्हूण सांग जातलें म्हूण सांगलां. तर कालूय आमकां मातशें न्यूज मेळ्ळो हांगासर कितें तुमचें तें काम हें जातलें म्हणून जातलें. आतां कितें आसा जो पर्यंत आमकां लिगल कांय कितें मेळना, आमकां एक अशें कांय मेळना पळय तो पर्यंत आमकां कांयच आदार ना न्हू. हांगासर आमी जर गेले आनी फाल्यां समज जर तें कांयच जावंक ना जाल्यार आमी फुकट गेले न्हू. तेन्ना हांव सगळ्या कडेन तुमच्या कडेन मिडिया कडेन सुद्दां मागता मातसो तुमचो आमकां सपोर्ट आसा तें दिश्टी दिवचें पडटा. आनी तुमीच आमकां हें करून हें इतलें मेरेन हाडल्या हें काम जावपाचें आसा असो आमकां असो आदार तुमचो बी आसा. आनी तुमी हे फुडें हेच्या फुडें अशें दिना आमकां सपोर्ट करतले अशें तुमकां मागता. ना आतां एक आमकां आदार कसो आसा न्हू. आतां कामां जातलें म्हणजे कितें आतां आमी हांगासर बसता म्हणजे कितें आतां घरांत आमी बेकारूच आसा न्हू. आमी हांगासर आतां बसले पळय ते आमकां हे जसो आमकां दिसता एक आमची हो सरकार आसा पळय ज्या सरकारान आमकां घेतलेले कामांक ज्या सरकारान कामांक घेतले आनी त्याच्या सरकारान आमकां भायर मारले तरी आसतना सरकार कडेन सरकार कितें करूंक शकता न्हू. पूण सरकारान जर आमचे असो उपकार करून आमच्या फॅमिली कडेन पळोवन फॅमिली कडेन पळोवन जर आमकां हें करूंक जर शकता घेवंक शकता ते तशें तेंच्या तेंकां अशें व्हडलेशें कांय ना. पूण त्या कामांक जर आमकां घेतलें आमच्या पोटाचें एक अशें एक आमचो एक त्या हेतून आमी 10-15 जाणां आमची फॅमिली सपोर्ट करूंक शकता. कितले जाणां आमी जो करता करता म्हणजे तो अजून कांय नेक्स्ट
आता अजूनपर्यंत आम्ही त्यांच्या उत्तरात लावले आहेत वर्ष आम्ही आमचा एक वर्ष आपल्या पॉझिटिव्ह आहे आमचा तसं मिळालं असावं पण काम जाते म्हणून आणि क्रेडिट राहते आता आमचे काही गाय सर आम्ही राहतो कितले जण आहात तुम्ही कॉलेज टोटल 18 जण आहात ओके तुझे नाव माझं पण माझे नाव सुरेखा विलपानकर मी हरमचून उभयता आज आम्ही 28 जण आहोत सगळी आजाद मैदानावर आज आमचं सगळ्यांक खबर आहात म्हणता सगळे लोक आमकां गोंयचे लोक आमकां सगळो लोक असो पळयता की आम्ही एक म्हयनो 4 दीस जाल्लेले आहात की आम्ही आज हांगा बसलेले आज आमची अशी परिस्थिती आहात की आमची घरातली फॅमिली कोण सुद्दां आमकां आवयच्या घरा सुद्दां फॅमिली कोच येता म्हाजी आवय सुद्दां बरी ना पूण म्हाका आयज वचपाक सुद्दां चान्स ना इतको किती तिका आतां डॉक्टराक दाखयतले म्हटल्यार सगळे म्हाजे कडेन सुद्दां पयशे ना तूं आतां कितें करूं म्हणून तें म्हाका कांयच कळना सद्द्या एक अशें टेंशन जाल्लेलें आहा की कितें करपाचें कांयच कळना आयज म्हजी भुरगीं घरा कडेन आसा म्हाका पळोवचें पडटा आयज म्हणटा तूं मम्मी चल तूं घरा कामाक कितें जाता तूं जावं न्ही तूं चल आमी पळयता पप्पा मम्मी आसा घरा कडेन आमकां कितेंय कर शिजयलें आमी खाता आनी रावता सो बंदीस कशी भुरगीं घरा सांजचे वयता तेन्ना कितें तरी आतां अशें आहा की म्हाज्या आवय कडेन पळोवपाक सुद्दां आवय इतलें जाल्यार म्हाका टायम ना की हांव थंय सुद्दां अशी परिस्थिती आहा की आवय म्हाजी बॅटर आसा तेका वयतले पळयतले सुद्दां जाल्यार आयज म्हाका टायम सुद्दां ना आनी अशें जालें की तेंकां डॉक्टरा कडेन व्हरतले सुद्दां जाल्यार म्हाजे कडेन पयशे सुद्दां ना आयज तेंचे लायटीचें बील नळाचें बील आनी अशी परिस्थिती आहा की ती तेंकां पयशे जर दितले जाल्यार सो म्हणजे एक सुद्दां एक रुपया सुद्दां म्हणटा कशें आयज पयशे दिता आनी फाल्यां पयशे नासताले अशें ना कितले दीस जाले आमकां आयज बसत अशें आयज आमचो सर आमचो आसा त्या सरान आमकां एक म्हयनो जाल्लो ना तेज्या पयलीं आमकां अशेंच म्हणजे सराचे अवस्कार म्हणटा की सर आमकां अशी हॅल्प करून आमकां तेमी हें केल्ली आसा तेज्या फुडें सुद्दां सराचो खूब उपकार म्हणटा आयज आमकां अशें कोणी अशेंच आमकां सांगलें की एडवोकेटाचें अशें आमकां सांगलें की कामाचें तुमचें अशें जातलें की तेणी आमकां सांगलें आमकां पयशे बरे आमी आमी पयशे लॉन काडले वस्ती धाडून आसले ते सुद्दां आमकां गांडूळ आयज आमी जे भरतले सुद्दां जाल्यार आमचे कडेन आयज हप्तो भरतलो सुद्दां आयज आमचे कडेन पयशे ना तेणी आमकां अशें सांगलें की तुमचें काम जातलें जातलें पूण आजुनूय आमचें कामूय जावंक नासता ना आमकां अशी आयज हय आमी अशी बसलेली आहा की तेणी सुद्दां आमच्या एक कामाचें तसो कांयच करूंक ना नाव माझी सांगता आतां आमी नाव सांगूं शकना तेणी आमकां अशें सांगलेलें तुमचें काम 99% जातलें आनी आतां आमकां अशें आयकपाक येता तुमचें कोर्टान गेलें म्हणून भायर पडलां म्हूण सांगता जर आमी अनफोटत एटलीस्ट एडवोकेटाक तरी खबर आसूंक जाय न्हू जातलें काय ना तें आमी तेन्ना रीन काडची नासली आमी भांगार दवरलें आनी रीन काडलें आनी आमी एडवोकेटाक दिलें आतां आमकां काम ना जाल्यार आमी हप्ते खंयचे भरपाचे तशें 2 वर्सां जाली आमी सारकी त्रासान पडली सामकी एडवोकेट केल्यान त्रासान आनी पडला आमी आमी नाजाल्यार कशें कितें रीन नासलें जाल्यार आमी घरांतली कशें आमकां सर हॅल्प करता घरान खावपाचें सरान आमकां आतां म्हयनो जाला 2 फावटी हॅल्प केलां पण आतां रीन कशें भरतलें तें आमकां कळना एडवोकेटान आमकां सारकी त्रासान उडयल्या खंयचे एडवोकेट मॅडम तो नांव आमी सर इतल्यान आमी सांगूं शकना मागीर टायम येयलो काय हांव नांव सांगपाक सांगतली टायम येयला काय नांव सांगतलें नांव नांव हांव डायरेक्ट सर सांगूं शकना आमचें हें गोंयकार कसलो पॉलिटिकल कांय यूज करनासतना सरकारान सुद्दां जशें प्रोमीस केलां तशें बेगींतल्या बेगीन तेंच्या जॉबाचें करून दिवचें तुमी आतां आयकून घेतल्या तांची परिस्थिती कितें आसा ती म्हजे सारके थोडे लोक आसा जेंच्यांनी हांव मागणी करता तेंच्यांनी सुद्दां येवन हांकां हॅल्प करचें जो पर्यंत सरकार हेंच्या पोटा पाण्याचो वेवस्था करिना म्हज्या सारके खूब लोक आसतले जेंच्यांनी येवन जर असो गोंयकारांक हॅल्प करी तर खंय तरी लोकांक सुद्दां दिश्टी पडटले की आजून गोंयकारपण आसा गोंयकारपण आमकां पॉलिटिक्सान नाका गोंयकारपण आमकां लोकांच्या तोंडांतल्यान बेश्टेच आयकपाचें ना गोंयकारपण अशें आसता की तुमी गोंयकार प्रूव करात हाडून अशें लोकांक सपोर्ट करात जेंकां बाबड्यांक खऱ्यांनीच गरज आसता